अडे आता फ्लाइंग स्क्वॉड येयल्या फ्लाइंग स्क्वॉड येयल्या टिंटेड गाडी टोटल भावता फुल भावता चेक कर सारखी चेक कर हा त्यांची गाडी जो टिंटेड गाडी अलाउड असा हा किती झाले हा ते पायान गेल्ले आता ही गाडी घेऊन टिंटेड गाडी घेऊन कित्याक गेल्ले ते पायान आणि ह्यो टिंटेड गाडी अलाउड असा आता तो आजची थंय वचून कोणाला घरा कडेन रावला तो भितूर सरला त्या घरान भितूर वचून सगल्यो तेंचे टिंटेड गाडयो आसा ते टिंटेड गाडयो काडपाक जाय इलेक्शन कमिशन फ्लाइंग स्क्वॉडान एक्शन घेवपाक जाय हेचेर सगल्यो भोंवता फ्लाइंग स्क्वॉडान एक्शन घेवपाक जाय हेंचेर हा सगल्यो टिंटेड गाडयो आसा तेंच्यो रातभर वत्यो आयज रातभर भोंवतले लास्ट टाइम आरटीओक सांगलेले हेचेर एक्शन घ्या म्हणून कोणानूच घेवन एक्शन पळयता आसतले ह्यो टिंटेड गाडयो आता पायान वचून येयल्या ही टिंटेड गाडी त्याच्या फाटोफाट येयला एक घरा कडेन थंय भितूर सरला तो तेजो ड्रायव्हर आणि भायर सरला लायव्ह व्हिडिओन कॅप्चर जाल्ले आसा आणि ह्यो असल्यो टिंटेड गाडयो आनी कितल्योश्यो आसा हेंच्यो ह्यो टिंटेड गाडयो रातभर भोंवतले आयज आणि हे बीजेपी वाले भियाल्ले आसा आयज इलेक्शनाक लागून ह्यो टिंटेड गाडयो घेवन कित्याक लागून टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता सगळ्यांक खबर आसा आणि हेच्या पयलूय पंचायत इलेक्शनाक असेंब्ली इलेक्शनाक अशेंच भोंवताले ते भियाल्ले आसा आणि तेका लागून ही नाटकां चालू आसा हेंची ही बीजेपीची नाटकां पळय कशी ती आता एक बंगल्या कडेन गेल्लो आमी भितूर एंटर करूंक शकना खंय तरी गेला थंय तेजो ड्रायव्हर भितूर सरला भायर सरला आणि तेच्या पयलू हे पायान आसले पाळ्यो विलेजीन आसले आणि पाळ्यो विलेजीन वोच जो आसा ते थंय बरे उगत आसले जेन्ना आमी फोन मारलो रोखडेच थंयच्यान भायर सरले ते फ्लाइंग स्क्वॉडाक आमी कॉल केल्लो भायर थंयच्यान भायर सरले ते आणि आता तेंची जी टिंटेड गाडी आसा ती सांगला एक्शन घेया म्हणून पुलीस स्टेशनार व्हरता खंय तश्यो बाकीच्यो आनी कितल्योश्यो टिंटेड गाडयो आसा तेंच्यो त्यो टिंटेड गाडयो रातभर आयज भोंवतले इलेक्शना टायमार आनी तेंची नाटकां हीच आसा पयशे वाटपाची कित्याक हे भियाल्ले आसा ह्या सानांद्रे मतदारसंघातूच न्हू आख्खे गोंयभरान भियाल्ले आसा बीजेपी आनी ही नाटकां सगळ्या कडेन चालू आसतली तेंची हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की हे जे पयशांचो जो वेव्हार आसा लूटमार करता हे आनी लूटमाराच्या टायमार इलेक्शनाच्या टायमार हे पैसे डिस्ट्रीब्युशन करून मतां घेवपाक सोदता हेंका धडो शिकोवपाक जाय ह्या बीजेपी सरकाराक धडो शिकोवपाक जाय बीजेपी कशे लोकांक काबार करपाक उठल्या हेंका धडो शिकोवपाक जाय नाजाल्यार हे अशेंच आमकां सोंपयतले गोंयकारांक काबार करतले इलेक्शना टायमार सगळे येतले मात तेच्या नंतर जे
काम करपाक जाय जावं गोंयकारांक सांबाळपाक जाय हें सांबाळपाचें ना. तेजो जो ड्रायव्हर बसून आसा तो भायलो आसा. आयज तुम्ही चिंतूंक शकता आसतले हे कशें राजकारण करता ते आनी गोंयकारांक कशें सोपोवपाक सोदता ते. ल्हव करून अशें गोंयकारांक काबार करतले. आनी खंय ना खंय आमच्या प्रशासनानी हेची दखल घेवपाक जाय आसली. हेच्या पयलू आमी विधानसभेनूय उलोवन दाखयल्ले इश्यू काडलेलो टिंटेड गाडयांचो. बट अजून पर्यंत त्यो टिंटेड गाडयो म्हाका तरी दिसना की क्लियर जाला म्हणून. कित्याक हांगा सारक्यो टिंटेड गाडयो चालूच आसा आनी हांवें आतां क्लियर दाखयला तुमकां कश्यो टिंटेड गाडयो आसा त्यो. तश्यो दुसरे कडेनूय म्हणजे तेंच्यो आनीक गाडयो आसा त्योय टिंटेड आसा. आता त्यांची गाडी जी आसा ती पुलीस स्टेशनार व्हरता. फुडें ते एक्शन घेवपाचें काम जे आसा ते पुलिसांचें आसता आनी फ्लायिंग स्क्वॉडाचें आसता. इलेक्शन कमिशन जे आसा तेंच्यांनी आपणाचे जे नोडल ऑफिसर्स आसा ते सगळ्याक डिप्लॉय केल्ले आसा. हेंची चार्ज आसा तेंच्यांनी वचून पळोवपाक जाय, सगळ्या कडेन हें करपाक जाय, इन्स्पेक्शन करपाक जाय आनी एक्शन घेवपाक जाय. ही टिंटेड गाडी आज सद्याक पुलीस स्टेशनार हांगासर पुलीस स्टेशनार हाडलेली आसा आनी हेजेर एक्शन जावपाक जाय. अश्यो बाकीच्योय गाडयो आसा. आतां हांव PIक सांगतलो की बाकीच्यो ज्यो गाडयो आसा तेजेर एक्शन घेया म्हणून. थँक्यू.